आता आमी आसा जीएमसीचो जो सबवे आसा बांबोळे सबवे आसा थंय आसा आनी तुमकां पळयता आसतले सबवे सकाळी भरलेलो उदक आसलें आनी आमी कॉन्स्टंट फॉलोअप केल्लो ताचो की उदक कित्याक लागून भरलां आनी गेल्या त्या वर्साय सेम इश्यू जाल्लो आनी तेन्नाय आमी जी एस आय डी सीक सांगलेलें की हांगा कितल्या जाय कितें मेंटेनन्स वर्क सारकें जावपाक जाय तेंचो तेन्ना कॉन्ट्रेक्टर नासलो. आतां तुमी पळयला आसतले सकाळच्यान आमी फॉलोअप करीत आसा डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडेन जावं रेवन्यू डिपार्टमेंटा कडेन आनी तें फॉलोअप करून तेंच्यानी आतां उदक सद्याक काडलेलें आसा. मात तुमकां सांगूं सोदता की इतले तेंप जाल्लो आसा की मेंटेनन्स जें आसा तें प्री मॉन्सून पयलूच जावपाक जाय पावसाचें पयलूच जावपाक जाय मात तें डिले जालां आनी आयज तुमी ह्या जी सबवेची तुमी कंडिशन पळोवपाक दिता हेज्या पयलो आनी एक सबवे आसलो थंय कितलेशे करोडांनी पयशे मोडले आनी हो सबवे करोडांनी पयशे मोडले आनी हांगा कितलेशे जे स्कुलांतले भुरगे आसा ते क्रॉस करता जावं हे सायडीन तुमी पळयता आसा जीएमसी आसा जीएमसीन पेशंट येता जावं आमचे एम्बुलंस येता. सो हांगा कंटिन्युअसली जे ट्रॅफीक फ्लो चालूच आसता बट जेन्ना उदक भरता तेन्ना हांगा खंय ना खंय ब्लॉकेज जाता. तुमी पळयला आसतलें वयर बसून जे हायवे आसा थंय बसून सकाळीं उदक आसलें. सो जें कन्स्ट्रक्शन आसा जें पी डब्ल्यू डी थ्रू कन्स्ट्रक्शन सारकें जावपाक जाय जावं लेवलिंग सारकें जावपाक जाय तेका उदकाचो ड्रेनेज सिस्टम सारको आसपाक जाय हो हांगा खंयच दिसना आनी हो खरें म्हटल्यार जो पी डब्ल्यू डी डिपार्टमेंटान लक्ष घेवपाक जाय आसलें. मात म्हाका दिसना की हायवे अथॉरिटीचे जे डिपार्टमेंट आसा ते मेन हायवे आसा आनी हायवे सायडीच्यान उदक भरोंक लागलें जाल्यार रिस्पोन्सिबिलिटी कोण घेतलो. सो आतां तुमी पळयला आसतना दोनूय सायडीच्यान उदक भरलेलें आनी गेले ते फावटी तशेंच उदक भरलेलें परत तेंच्यांनी उदक काडपाक लागून सांगलें परत सेम इश्यू जालो. सो जो डिजायनर आसा जावं कोण आर्किटेक्ट आसा जावं इंजिनियर आसा हेंच्यांनी जोड पालवान सगळ्यांनी मेळोन खरें म्हणल्यार हेजे स्ट्रिक्ट एक्शन फास्ट घेवपाक जाय आसली मात आमी कंटिन्युअसली सांगून बसून तें परत सेम रिपीट जाल्लें आसा. आनी तुमी पळयता आसतले हो जो टनल आसा हो जी एस आय डी सीन बांदलो आयज तेजी परिस्थिती तुमी पळयता आसतले हांगा कितल्योश्यो लायटी आसा हेज्या पयलो आमी हायलायट करून हो रस्तो बसून करून घेतलो मात हांगा तुमी वयर पळयता आसतले हांगा लायटी वर्कींग कंडिशनान ना थोड्योच लायटी पेट्टा तश्यो वयर तेजो जो हें आसा रूफ आसा रूफ ऑलरेडी तेका बुरोक पडलेलें आसा तेजे वयर झाडां पडलेलीं आसा झाडां ती क्लीन बसून करूं ना. सो प्री मॉन्सून तुमी कितें वर्क केल्लें आसा आतां इतलो इम्पॉर्टंट स्पॉट आसा आनी हांगा पळोवंक गेल्यार हांगा सगळे जे मॅडिकल जावं स्कुलींग जावं कॉलेजीस हांगा सगळे आसा आनी इतल्या मेन स्पॉटार बसून हांगा मेंटेनन्स सारकें करना सारकें पळोवन बसून घेयना हेज्या पयलो आमी लॅटर बसून बरयलें मात आजून पर्यंत एक्शन कांयच जाल्ली ना आनी ही खंय ना खंय सरकाराक कांय पडलेलें ना काय कितें काय तेंकां मुद्दम करूंक शकना. हांगा पंपींग बसून गेले ते फावट पंपींग बसून करपाक कोण नासले आतां तेंकां सांगून सांगून आमी करून घेता. सो हेजेर खरें म्हणल्यार सरकारान लक्ष घेवपाक जाय आमी असेंब्लीन बसून काडटले गेले ते असेंब्लीन बसून काडलेले की हो असो हो भरता म्हणून आनी जो डिजायन आसा तो फेल डिजायन आसा म्हणून जेन्ना फेल डिजायन आसा ते खंय ना खंय रेक्टिफिकेशन करून चेंजीस करपाक जाय आसले मात आजून बसून त्यो चेंजीस दिसना हे सायडीच्यान आनी हे सायडीच्यान दोनी सायडीच्यान उदक देंवता आनी हांगा जो वयर रूप फुटलेलो आसा तेका लागून हांगा कितलेशे आतां तुमी पळयता आसतले थेंबे थेंबे पडत आसता आनी जेन्ना चड पावस पडटा तेन्ना हांगा उदक वयरसून बसून पडून उदक भरता. सो हेजे जाता तितले बेगीन डिपार्टमेंटान एक्शन घेवपाक जाय. आमी कॉन्स्टंटली डिपार्टमेंटाचे ऑफिशलां कडेन टचान आसा तेंकां परत परत सांगता पूण म्हाका खबर ना सरकारा कडेन पयसो ना पयसो आसा कितें आसा तें घालूंक सोदना कितें करूंक सोदना जावं कितें तेंची हें आसा हें आजून पर्यंत कोण ना काय लक्ष ना की तेंकां पडलेलेंच ना की हांगा बुडटा जाल्यार बुडो हें सोडून दिल्लें आसा पणजे कशी स्मार्ट सिटी सोडल्या तशी हेंय सोडून दिल्लें आसा हें कळपाक जाय. आमी परत एकदां आमच्या सायडीच्यान आनी एक लॅटर बरयतलें आनी तेंकां सांगतले की हें जाता इतलें बेगीन एन्टायर मेंटेनन्स जाता तितले बेगीन करचें म्हणून.